आमच्या बापा स्वर्गावेल्या तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येताव एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येताव. आयज आमी मागणी करुया गॅस्पर रॉड्रिक्स हाचे बोले भलायके खातीर, तेचपरी मेरी डायस हिच्या ओतम्या पासत, तेचपरी आंटोनिया लुसिलिया फेर्नांडीस हिच्या ओतम्या पासत मागुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र ओतम्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र ओतम्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. कालसान धांदूक दोडटेल्यांक बक्षणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर. सोडपोतवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा सोड देण्याच्या दातारा, तुज्या आदारान भाग्यवंत लुईसान निर्दोशी आनी प्राचिताच्या जिविताची आमकां एक विचित्र देख दिली. ताची विनवणी मानून घे. ताचे निर्दोशी जिणेचो आमी पाटलाव करूंक ना. तरी प्राचितान तुजेशी परतोंक आनी काळजाचें निर्मळपण जोडूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशीं तो तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचो. त्या दिसांनी सर्वेस्परान आब्राहामाक म्हळें, तुजो देश, तुजो घोराबो आनी तुज्या बापायचें घरदार सोड आनी हांव तुका दाखयतलों त्या देशांत वच. हांव तुजे थावन एक व्हड पोरसा उपसयतलों. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलों आनी तुजें नांव इतलें श्रेश्ठ करतलों की आशिर्वाद घालपाक लोक तें नांव वापरतलो. तुजेर आशिर्वाद घालतात तांचेर हांवूय आशिर्वाद घालतलों. तुजे शिराप घालतात तांचेर हांवूय शिराप घालतलों. पृथ्वी वेली सगळीं कुळां तुजें नांव घेवन आपणाचेर आशिर्वाद मागतलीं. सर्वेस्पराच्या उतराक पाळो दिवन आब्राम भायर सरलो आनी लोटूय ताचे बराबर गेलो. आब्राम हारान गांवांतलो भायर सरलो तेन्ना ताका 75 वर्सां आसलीं. आब्राम साराक आपले बायलेक, तशेंच लोटाक आपल्या भाच्याक आनी हारानान सगळी गिरेस्तकाय आनी पोरसां जमयलोली
तितली घेवन काळाचे वाटेक लागलो आनी थंय पावलो. शिकेमच्या पवित्र जाग्यार पर्यंत म्हणजे मोरेच्या शिंदूर रुखा पर्यंत ती भोंवली. त्या काळार त्या गांवांत कानानकार लोक रावतालो. अब्रामाक दिसती पडोन सर्वेस्परान म्हळें, हो देश हांव तुजे सोंस्तीक दितलो. आनी आपणाक दिसती पडलेलो त्या सर्वेस्पराच्या मनाक अब्रामान एक वेडी बांदली. थंय थावन बेतेलचे उदेंतीक आसलेले दोंगरी तालुके पर्यंत तो गेलो आनी थंय तांणी आपलो तोंबू तांदलो. ह्या तोंबूचे ओस्तोमतेक बेतेल आसलो आनी उदेंतीक आय. थंय ताणें सर्वेस्पराक एक वेडी बांदली आनी सर्वेस्पराचें नांव घेवन ताका उलो मारलो. थंय तावन प्रवास करीत करीत अब्राम नेगेव पर्यंत पावलो. देवाचें उतर हें, साबाब जी पोरसां देवान विंचून काडल्या ती खरेंच बागी. आनी एक पाव, जी पोरसां देवान विंचून काडल्या ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण वळखता ती पोरसां बागी. असले पोरचेक आपलें दायज करून ताणें विंचून काडल्या. स्वर्गांत थावन सर्वेस्पर नदर घालता. सगळे मनशाकुल ताचे मुर्यांत आसा. साबाब जी पोरसां देवान विंचून काडल्या ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराची कोण भक्ती करतात, ताच्या मायेमोगाचेर कोण विस्वास ठेवतात, तसल्या मनशांचेर ताजी नदर बसल्या. तोच आमकां मरणांतली सोडयतलो, तोच आमकां दुखोळाच्या काळार धाणो दितलो. साबाब जी पोरसां देवान विंचून काडल्या ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय सोय. देवाचें उतर जिवें आनी सोडीत तें ताच्या कालसाचे ओथरेक आनी चिंतना पारकिता. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, तुमी न्हीद करूं नाकात आनी देव तुमची न्हीद करचो ना. कित्याक तुमी न्हीद करशात तेच तरेन तो तुमची न्हीद करतलो आनी तुमी जगशात त्याच मापान तो तुमकां परत जगतलो. तुज्या भावाच्या दोळ्यान आसा तें कुसकूट तूं कित्याक पळयताय आनी तुज्या दोळ्यान आसा ती पाटी तुका दिसती पडना. तुज्या दोळ्यांतली एक पाटी आसतना तुज्या भावाक तूं कसो म्हणटाय, राव तुज्या दोळ्यांतलें कुसकूट म्हाका काडून दी. दोंग्या, तुज्या दोळ्यांतली पाटी पयली काड आनी मागीर तुज्या भावाच्या दोळ्यांतलें कुसकूट काडूंक तुका निवळ दिसती पडटलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी पळयता पयल्या वाचपान कसो अब्राम देवाच्या उतराक पाळो दिवन देस, घोराबो, बापाचें घर सगळें सोडून देव दाखयता त्या देसान वेता. तो नकळो खंयच्याच देसान देव व्हरतलो म्हणून, पूण तो वेता देवाच्या उतराक पाळो दिता. आमकांय आपोवणें आसा अब्रामा भाशेन देवाचेर विस्वास दवरूंक, देव दाखयता ते वाटेर चलोवंक. देव सांगता
तें करूंक ताच्या उतराक पाळो दिवंक. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता आमी कोणाची नीत करता. जेसू म्हणटा तेच तरेन देव आमची नीत करतलो. जायते फावटी आमी विसरता, दुसऱ्यांच्यो खोडी काडटा, आमचें जिवीत विसरता. त्या पासत जेसू आमकां शिडकायता, कोणाची नीत आमी केल्यार तेच तरेन देव आमची नीत करतलो. आनी जेसू फुडें म्हणटा भावाच्या दोळ्यांतली कुसकूट पळोवचे आदीं म्हज्या दोळ्यान आसा ती पाटी हांवें म्हज्या दोळ्यांतली पयली काडूंक जाय. वय मोगाळ भाव भयणीनो, आमी जायते फावटी अशेंच करता. आमच्यो चुकी विसरता आनी दुसऱ्यांच्यो चुकी आमी वयर काडटा. एक फावटी दोगां बायलां मदें गजाल जाताली आनी एके बायलेन म्हळें दुसरे बायलेक, आतांची तरणाटीं पळयल्याय तुवें कशें जियेतात, कशें न्हेसतात, कितें करतात. आनी ती बायल तिच्या बरोबरची आसली. तिणें म्हळें, आगे तूं ल्हान आसतना कितें केलें तें विसरलें. जायते फावटी अशेंच जाता. आमची पातकां आमी विसरता, दुसऱ्यांच्यो खोडी वयर काडटा. आमी अशें करूंक फावना. हें करूंक आमी दुसऱ्यांक सवें समजणी दाखोवंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. स्वीकार कर सोमी आयेफू जिणेंत म्हज्या सुखाचें, दुरीन पडोन वेच्या पयलें कर तूं तें तुज्या मोगाचें. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दिनवासता. तुज्या उदारपणे तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी भेटयता. प्रितुमीन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनां देवाक सोय, सासना सासनां देवाक सोय, सासना सासनां देवाक सोय, सासना सासनां देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा आमी तुका दिनवासता. तुज्या उदारपणे तुवें आमकां दिलाय तो धाकसो सोरो भेटयता. दाखवालीन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनां देवाक सोय, सासना सासनां देवाक सोय, सासना सासनां देवाक सोय, सासना सासनां देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सदपत वेदारा देवा बापाक मान जात असलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक
सदवेस्पोर मानून घेवंक सदवेस्पोराक बागिवोन लुईस सावोरी आमकांय कुरपेच्या नितोळ निर्मळ शेळयान नेटोवन ह्या पवित्र जेवणान वांटो घेवंक फावो कर आनी तुज्या सुबा देन्यांनी भर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सदवेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया सदवेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया सदवेस्पोरा पवित्र बापा सोडपोतवेदारा आनी सासनाच्या देवा सटकाली आनी सटवताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो सर्गेच्या राज्या खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयलेलें त्या भक्तां पासत तुज्या विचित मोगाची मांडावळ आमी वाखाणटा आपल्या ओरंबाच्या पवित्रपणान तूं मनशाक कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितान तूं आमकां चाखूंक दिताय देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्गानी संसार बदला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोयी सोयी सोय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोयी सोय उत्सर्गी तुका सोयी सोयी सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून येलेली पवित्र कोट म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन गोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासर समर्पूंची तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात बावटाचो गोड परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी इश्टोरपणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागिवोन बापा ऑस्वर्ल्ड आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती बागिवोन सुसे तिच्या पोती सांगता बागिवोन दोन दुतां
बायजिवंत लुईस गॉन्साग आनी सोदकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोतवेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोदमंडळाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालमीन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोदवंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमांच्यान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर बाकातांतली वाटाय. कित्याक रास व्हडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोतोरांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिसता आनी तुजे कुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी रासवो चलयताय. सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळ नेवरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजांत आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोरशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये.
शेता काळीस्मोचे स्वादीक येण्यान तुझ्या राखून रावता दिसपटे मेळूंक मोगाक मोज्या तानेला तुझ्या रोगताक जेसू काळीस्मोचे खुर्सा तुझ्या म्हाका सोड इतलेंच हांवें मागचें. सोद पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तूं सोमोग सगळे रचणीक आनी सगळ्या सगळ्यांत पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबून आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेली बरी साव आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीक कोटाय फावो सावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. शाश्वत आदाराचे मायेचे नवें. शाश्वत आदाराचे माये, पळय म्हाका एका निर्भागी पातक्याक तुज्या पांयां लागीं. हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरतां सगलो म्हजो विस्वास. एकाकुतीचे माये, चुचुरे कोर म्हजे. हांव आयकतां सगल्यांनी तुका पासारलेली आसऱ्या आनी बरवाशा पातक्याच्या. सातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवासो. पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे. उगड तुजो हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक सो जियेता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासणाचो साकोर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दितां. दिलो देखून म्हाका ताचे काकुतीन अविस्वास तुजे थंय खात्री जशें हांव सोत मानतां म्हज्या सासणाच्या साल्वासांवाची. खोटा जायते फावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलो. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयोन पूण भियेतां पातकाचे ताळणेन तुजो आदार मागोना जायन म्हूण आनी इबाडी म्हूण म्हजो आत्मो. हो तर वर्तता उपकार जो मागता तुजे थंय आनी हो प्रार्थून मागता तुजे लागीं. तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळोवंक अदीक करून कोणाच्या सोबत्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणोंक तुका हे माये आदार म्हाका दी. शाश्वत आदाराचे माये निर्मिनाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नोमान बरे कृपेन बरयले स्वामी देव तुजे थंय आसा. ओस्त्र्यां भितर तूं सदोव आनी सदोव पावल तुजे कुशीचें जेजू. सदां बरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नोमान बरे कृपेन बरयले स्वामी देव तुजे थंय आसा. ओस्त्र्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ जेजू. सदां बरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नोमान बरे कृपेन बरयले स्वामी देव तुजे थंय आसा. ओस्त्र्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. सदां बरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवंती मारये आदार दी अदृश्टाक सांपडलेल्यांक
मोसोतकोर ओस्कोत काळसाच्यांक माग पोरचे पासून शेरातीन देवाच्या मुणयारांची विनंती कर सगळ्या देवाक भेटयलेल्या ओस्तोऱ्यां पासत फावो कर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागतात तुजो सासणाचो आलाशिरो तुका केल्या आमचो आसरो एसाय बिणी आदार दिनार कोर्सांक आनी दुखी कोंतिनी प्रार्थुया वेसोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करून सदांच तोयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजापाच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावन तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदांकाळ फोळ तुजे सोडवणेचो तूं सजियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या दोयाळ बापा देवदूतांच्या खाणान तुवें आमकां दादोशी केली बागिवून लुईसाची देख घेवन तुका ह्या देण्या खातीर निते काळी दिन वासूंक आमकां कुरपा दी आनी आमच्या पातकी सोयंबाच्या आनी संवसारी वंडावण्या मदें निर्मळपणाचें मोळ ओळखूंक आनी ह्या पवित्र जेवणाचे गोठायेन निर्मळपण सांबाळूंक आमकां भोव करून आमच्या तरणाट्यांक फावो कर जेसू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं सडपत बेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे माये पावगो आमकां देवाचे माये दिर्गे आमकां देवाचे माये राखून दवर आमकां देवाचे माये मोसत कोर आमकां देवाचे माये सांबाळ तूं आमकां देवाचे माये निवार तूं आमकां देवाचे माये परतीपार आमकां देवाचे माये बुसवण दी आमकां. मोगाळ भाव भयणीनो बागिवंत लुईस कॉन्सागाची खुशाल बरी परब हांव तुमकां आवडयतां. देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो. आमेन.